सुरुवात एक गीत गाऊया. जेरुसला किया A16 पेज नंबर 8. A16 पेज नंबर 8. Paular Paul, Paular Paul, marun waktu soluya, Deva doshon gewon Jerusalem ya. Paular Paul, Paular Paul, marun waktu soluya, Deva doshon gewon Jerusalem ya. Jerusalem shall Deva mostice, takat sawi doi melum motspace. Jerusalem shall Deva mostice, takat sawi doi melum motspace. Paular Paul, Paular Paul, marun waktu soluya, Deva doshon gewon Jerusalem ya. Paular Paul, Paular Paul, marun waktu soluya, Deva doshon gewon Jerusalem ya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे हे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकपो तुमचे सोबे आसू तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमकां मारयेच्या जल्माच्या परबेच्या तयारेचो निमाणो दीस. आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय प्रमाणीकपणाचे जिवीत जियोंक. समाजांत प्रमाणीक मनशांक जियोंक अवघड जायत्यांची किकोंत सोंसची पडटा. जेजू क्रिस्तानूय आपल्या प्रमाणीकपणा खातीर जायते सोंसचें पडलें, पूण शेवटाक आपल्या पुनर्जिवनपणा वरवीं तो जैतिवंत जालो. जेजू म्हणटा, प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, सर्गींचे रास्त तांचे. हेंच मनान धरून प्रमाणीकपणाचें गोवाय जावंक आमकां मारयेच्या मजतीन हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. तुमी म्हजे गोवाय. कसले गोवाय? प्रमाणीकपणाचे, विटनेसेस ऑफ रायचसनेस. हे मिसाचें बलिदान भेटयता ट्रिजा आनी एलिझ्यू डायस आनी ताचें कुटुंब. किरीत भाशेन एलिझाचे आवयक जी हालींच मेल्या तिका सासणाचें सूख ताच्या बापायक आनी घरची मरून गेल्ल्यांक सोगल्यांक सासणाचें सूख ह्या मिसांत मागता. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितांत प्रमाणीकपणान जिवंक आमी फाटीं उरल्या. पोटांत काळजांत राग धरून आमी जेल्या, दुस्मानकायेन रावल्या. ह्या खातीर मागफी मागुया, काकूत मागुया. काळजांत हांव दूख दोतोल्या, बोगसोण दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत खो, सोम्या काकूत खो. तूं पातक्यान कापूंक कायलाय आपोवंक
आयलाय. क्रिस्ता काकूत को, क्रिस्ता काकूत को. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे खातीर विनोती कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनांच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. तुजी काळजाची गरज दुनिया देवाक उक्ती कोर. हांगासर आसात, परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतात, तांचेर सायबा तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या वावर धंद्याचेर, आमच्या कुटुंबाचेर तुजी भरपूर कृपा रुखय. जायत्या जाणांनी आपणा पासत माग म्हूण सांगलां, तांच्योय गरजो बापा तुजे मुखार आमी दवरता. सायबांचे मजतीन आमकां त्यो तूं दी, उदी करून ह्या वायरसांतली आमकां निवार. काकुत्सरा देवा, आमी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोकतायेंत आमकां बोड दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सोडय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनान. आमेन. बसुया. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणांनो, तुमचे मोदें पजळपण वसता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायले घेवन रावता, इतकें पजळपण अनबावर्थ्यां मदें लेगून वसना. अशें आसता तुमची बोडाय कित्याक? असलें कर्तूब केलां ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुदन केल्लें जाल्यार ओदीक बरें जातें. जरूय कुडीन हांव तुमचे थाव पयस आसा, तरूय मनान हांव तुमचे मोदें आसा आनी तुमचे मोदें आसलोलेच भाशेन असलें पजडें कर्तूब केल्लें ताचेर हांवें फर्मोण मारलां. आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान तुमची जमात भरता तेन्ना हांवूय मनान तुमचे जमातीक हाजीर आसतलों आनी तेन्ना आमच्या सुम्या जेजूचे पदवेन त्या मनशाच्या कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सुमयाच्या दिसा ताच्या आत्म्यांक थारोन मेळचे खातीर ताका सैतानाच्या आदीन करूंक जाय. तर तुमची बोडाय पोलकी. इल्लेशें आमटें सगलें कालयलोलें पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना? म्हणटच पोरनें आमटें भायर उडोवन नवें कालयलोलें पीठ जायात, कित्याक तुमी फूग नासलोले उंडे. खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्काच्या मेंढऱ्याचो होम जालो. म्हणटच आदलें आमटें मुणगे विकोटायेचें आनी खोटेपणाचें आमटें घेवन न्हय, आमटें नासलोलें मुणगे सादेपणाचे आनी स्वताचे उंडे घेवन परब समोरुंब्या. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी.
तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. सगलीं म्हणुया. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय. नोश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. जबाब. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. ओनीत कोत्तोल्यांक तूं विटायताय. फोटकिऱ्याचो तूं नाश करताय. रोगदाक तानेल्यांक आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पराक कांटाळो येता. जबाब. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपान शरणां घेताय तांकां सगल्यांक संतोश. संतोशाचे उलास सदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे बोग तुजे सवें संतोशान मुरगोडटात. जबाब. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा सोनवारा दिसा जेजू देवस्थानांत वचून शिकोवन दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक नीब आपणाक मेळचे पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत गाय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिजेव जेजूक तेडून आसले. तांच्यो चिंतां ओळखतालो देखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हळें, उठ आनी मोदेकोत येवन उब्बो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेजून ताका म्हळें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट, जीव वाटावं येत वो काडूं येत, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगळ्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजू कितेंय करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकानी तुका क्रिस्ता. अपुरबायेच्या बाबा भयणानो, तुमी म्हजे गोवाय. कसले गोवाय? प्रमाणीकपणाचे गोवाय. Witnesses of righteousness. ए दिल मांगेमो, the heart
तेच डिझायर्स. हो पेप्सीचो एडवर्टिजमेंट 1998 ह्या वर्सा ताणें तो काडलो. पूण त्याच वर्साक न्हय, पूण आख्ख्या संवसाराक हो पेप्सीचो एडवर्टिजमेंट स्लोगन गाजलो. ए दिल मांगे मोव, दी हार्ट दॅट डिझायर्स. आनी हाका लागून संवसाराक, आख्ख्या संवसाराक मनीस आशेचो जाला. दिसान दीस ताची चड आस वाडटा आनी चोडटा. मोव फान, मोव एन्जॉयमेंट, चड आनी चड, मोर एंड मोव मनीस आपल्याक आवंड येता. आयच्या पयल्या वाचपान भाव भयणांनो, भाग्योन पावलू कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटेंत एक तांकां खडक शिटकावणी दिता. कोरिंत शार एक पोर्ट सिटी आसलेली, जशें वास्को पोर्ट सिटी आसा ते भाशेन. आनी वास्को लागींच भाय नांव गांव आसा. तसलो गांव कोरिंत म्हणल्यार चुकीचें जावचें ना. ह्या गांवांत चड आनी चड पोजडपण चलतालें, वायट चलतालें, मनीस पातकान जियेतालो. ए दिल मांगे मोव, चड पयशे, चड मौजां ताणें आपल्या जिवितांत मारलेली. ह्या खातीर भाग्योन पावलू खडक उतरांनी तांकां शिटकायता आनी बऱ्या रस्त्यार येवंक, वायट सोडूंक तांकां आग्रो करता. बाबा भयणांनो, ए दिल मांगे मोव काळजाक दिसता तें जाय दिसता. आनी ह्या खातीर पोजडपण नाका, पोरणो खमीर नाका, पूण नवो खमीर घेवन बऱ्या कोरण्यांनी जिवीत सारचें म्हूण भाग्योन पावलू हे पोरचेक उल्लेख करता. भाव भयणांनो, देवाक दुश्ट आनी वायट मनीस, विकेड अँड इवल डुअर्स असले मनीस ताका नाकात. वायट आनी बऱ्या मनशा मदें अंतर कितें? बरो मनीस आपल्यो बऱ्यो करण्यो करता आनी दौलत एकठांयता. वायट मनीस वायट आदारता आनी आपल्या सोबें दौलत एकठांय करता. म्हणटच अंतर कितें? अंतर म्हणल्यार तांकां कितेंच भाशेन वायट करता तेन्ना कितल्या जाणांक ताणें वायट केलां तें पळोवंक जाय. बरें केलां त्या मनशाक, बरें कितें केलां तें ताचेर नदर मारूंक जाय. आनी ह्या खातीर कितल्या जाणांचें बरें जालां, कितलीं जाणां लुसखोणान पडल्यांत, वायटान पडल्यांत, ताचो हिशोब बऱ्या मनशान, बरें करतल्यान दिवचो पडटा. आनी वायट करतल्यान वायट करतल्याचो हिशोब देवाक दिवंक जाय. भाव भयणांनो, दुसऱ्याचें वायट चिंतून बरें चिंतिनासतना, वायट चिंतिनासतना बरें करता, मेहनत घेता, तो प्रमाणीकपणाचें आवतें आपल्या जिवितांत सांबाळटा. आनी जो कोण प्रमाणीकपणान जियेता तो भावार्थाच्या जिवितांत थीर गोड जाता. आनी ह्या खातीर आमकां मुन्नेच्या पुस्तकांत 10व्या वेसुरांत 6 ते 7 वड अशें मेळटा. ब्लेसिंग्स आर ऑन द हेड ऑफ रायचसनेस. प्रमाणीक मनशाच्या माथ्यार आशिर्वाद आसा. बाबा भयणांनो, आतांच्या तेंपार संवसार कितें सोंपें आसा तें घेवंक आशेता. ताका जाय सोंपें कितें तें तो आवंड येवंक सोदता. मोर एंड मोर ही वॉन्ट्स. आनी ह्या खातीर कसलीं आडकां करूंक तो भियेना.
कोणाकूय चोरूंक, कोणाकूय नागोवंक, कोणाकूय फटोवंक, कोणाचें पाड घालूंक आपल्याक ग्रेस्काय मेळटली ह्या आशेन तो वावर करता आनी ताचो वावर निर्फोळ जाता. बाबू भयणानो, कशे मनान खेरीत भाशेन गोरेब ती सुभागी स्वर्गीचें राज तांचें. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, they shall be filled. अशें गायनांतल्यान आमकां मेळटा. कशे मौनान जिखोण गोरेब कोरेंच बागी, कशे मौनान जिखोण गोरेब कोरेंच बागी, स्वर्गीचें राज कोरेंस्तांचे, कोरेंस्तांचे. कशे मौनान जिखोण गोरेब कोरेंच बागी, जांकां निक्तिस्तान बूक लागल्या कोरेंच बागी, दादोशी ती कोरेंच जातली, कोरेंच जातली. कशे मौनान जिखोण गोरीब कोरेंच बागी, कशे मौनान जिखोण गोरीब कोरेंच बागी. बाबा भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नदर मारल्यार जेजू एक उजवो हात आरेन सुकलोलो त्या मनशाक ताचो हात बरो करता आनी तो आपल्या जिवितान सोबार थोडेनी दूख भोगता. पयले खातीर फिजिकल हँडिकॅप तो सोयमीक ताचें तो हँडिकॅप आसलो देखून ताचे लागीं वावर करूंक जायना. दुसरे सुवातेर भाव भयणानो, समाजीक सोशल ह्या खातीर तो भीक मागता, भीक मागून आपलें पोट भरता. तिसरे सुवातेर आर्थीक परिस्थिती ताची फायनान्शियल डिफिकल्टी, तो एके भाशेन आपल्या जिवितान भीक मागता आनी आपलें पोट भरता. आत्मीक वाटेन स्पिरिच्युअल वे ताका आनी जायत्या जाणांक असले थोंटे कुड्डे आसलेल्या मनशांक तांकां देव मंदिरांत येवंक जायनासलें, तांकां बंदी आसलेली आनी ह्या खातीर तो हेंच करून लोकां लागीं भीक मागून आपलें पोट भरता. जाल्यार भाव भयणानो, असले परिस्थितींत जेजू ताका कितें दिता? भरपूर दिता, ताचो हात बरो करता आनी त्या पासत देवाक तो वाखाणटा, देवाक दिन वाजता. पूण आमचें कितें? आमकां मेळ्ळें म्हणटकूच आमी देवाक विसरता. ह्या दिसांनी सायब आमची मागणी आमी उबारता, आमकां तर मेळो ना, जालें. सायब सोडली, देवाक सोडलो, जेजूक सोडलो, देवाचेर राग केलो आनी आपलेपणान आमी भरूंक सोदता. त्या खातीर दिसाच्या दिसा भाव भयणानो, आमी देवाक वाखाणूंक, देवाक आर्गां दिवंक जाय आनी प्रमाणीकपणाची न्हेसोवन आमच्या जिवितान घालूंक देव आमकां आपयता. आमकां तो लोजेक घालिना, पूण आमचें ह्या संवसारांतलें जिवीत सोंपल्या उपरांत तो आमकां सासणाचें जिवीत दिता, स्वर्गीचें राज दिता. हें आमकां मातयेवाच्या शुभ वर्तमानान 25व्या आवेस्वरान 26वे वळेन थीर जाता. भाव भयणानो, आमी सायबांचेर लक्ष घालुया. आज निमाणे तयारेचो दीस आनी सायबांच्या जिवितान तर आमी नदर मारली, सगल्या वेळार ती प्रमाणीकपणाचें जिवीत जिवंक वावुरली, प्रमाणीकपणान जिवीत जिवन बापाक ती मानवली. कसलें प्रमाणीकपणाचें जिवीत तिणें जियेलें काय? बापाचे कुशेक सदांच ती राजी जाली, सदांच प्रमाणीकपण हो धीर घेवन ती आपल्या जिवितांत जियेली. देवान तिका पातका बीण रोचली
मूळ पातका बीन तिका सांबाळली आनी हाका लागून तिणें आपलेंच पळयलें ना, दुसऱ्यांच्या गरजांक पावली, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावली, दुसऱ्यांचें जिवीत भरपूर खुशाल करूंक सेवा चाकरी तिणें दिली. ती आमची माय. आनी माय देखून भाव भयणानो, तिणें आपल्या जिवितान हें प्रमाणीकपण सांबाळलें. तिचो हावेस आसलेलो दुस्मानांक पासून तिणें कांयच मोडेना. कितले दुस्मान तिच्या पुताक आसले, पूण पुताची देख घेवन ताणें सगल्यांक बोगसणें दिलें. वदी करून जेन्ना ताका चोर म्हणटाले, पोटयो म्हणटाले, तकलेन आवटो जाला म्हणटाले, तेन्ना पासून सायब माय सगलें आपल्या काळजांत एके भाशेन बाळगून दवरताले आनी दुस्मानांक तेणें बोगशिलें. आज आमकांय बी मोर एंड मोव जाय. आनी सायब मायकूय हेंच जालें, मोर एंड मोव. कितें तें मोर एंड मोव? मोर ऑफ रायचसनेस, मोर ऑफ विटनसींग, मोर ऑफ जिजस तिणें आपल्या जिवितांत केलें. आज आमकां कितें मागुया? हे दिल मांगे मोव मागतना आमी खोडेकान प्रमाणीकपणाचे स्वताचे गोवाय जावंक सायब माय वरवीं ह्या मिसान कोतकोत्यान वांटो घेवया. बेटो नेवेरात गीत गावया. संवसारांतल्यो मोनजात बेटो, C31 पेज नंबर 41. C31 पेज नंबर 41. Sonsaratio monza beto, tu casaiva, a casario, et io sapio ai occhio, o corita, o shomando, tu shas mogal putantaloi, paki soy mandacle soy loi. Soy अपुरबायच्या बाबा भयणानो, मोज्यानी तुमचें बलिदान सर्व परबीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तूं आमची सोबे आसूं. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणांच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती हांकवार मारेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान तिका आमी तुका वाकांटाव.
तुका वोन दिता हांव तुजी किर्ती परगोडटा हांव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी, ताचे उदेशीं देवदूत आनी सुर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. ताचे संगाती आमचेय तडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हेच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मौची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें हे कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी ही सोमेस घेयात आनी आतले हे पियात. ही म्हज्या रोगताची ही कास नव्यानी सासणी कराराचे रगत. पातकांचे हे बोगसणे मेलच्या तुमचे हे पासो आनी सोमेस मनशां पासो तें वारोवतोले. हे म्हज्या उगडासाक कोरा. बाबाणताचो गूट परगोटुया. सुमयाची सुवामी दोगाता आनी एकाची ते पियेता. तितले पावटी तूं वैभवानी सोड आमी तुजे मरण परगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो
आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखेप्र तुमचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. हालींच्या दिसांनी हालींच्या म्हयन्यांनी आमची भाव भयणां आमच्या गांवची आमच्या वाड्याची हांगासर सुकून गेल्यांत ओ लंडनांत मेल्यांत तांचो उगडास करुया, तांची पासत मागुया. पुरोचोनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुजे बज बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताजे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. प्रमाणीकपणाचें जिवीत म्हाका आनी तुमकां फावो करूं म्हूण मागून जेजून शिकयलेलें मागणें सगळे आमचे हात जोडून सवकास बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुरीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान वत एकठांव. तूं आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येतान राजू चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सौम्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसांनी घेताना गीत गावया. आमचे मुतल्या कोणाक D1 पेज नंबर 47. D1 पेज नंबर 47.
जेजू आमच्या काळजांत आयला, ताका दिनवासुया, ताका आर्गां दिवया. ताचें जिवीत आमकां जण एकल्याक मागुया. मोर एंड मोर ऑफ जीजस. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोर्सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवं आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें प्रमाणीकपणाचें जिवीत जावं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. तुमी कसले गोवाय प्रमाणीकपणाचे वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनीक मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. शेवटाक गीत गावया. वेलंकनी साहेबिनी T21 पेज नंबर 213. T21 पेज नंबर 213. Tuja vira sama